इष्टानो, आयज आमी शिकया आंबाड्याचे सांसव कशे करता पळय ते। आंबाड्याचे सांसव आमी स्पेशली चवथीच्या दिसांनी घरा कडेन करतात। तुम्ही बीन चवथीच्या दिसांनी हे सांसव खाल्ला आसतले। पण तुमकां सांसव करपाक येना जाल्यार हो व्हिडिओ तुम्ही एंड पर्यंत पळयात आं। तर सगळ्यात पयली हांवें हांगासर हे 6 आंबाडे घेतला आनी आंबाड्याच्यो ज्यो साली आसा त्यो तासून घेतलेल्यो आसा। आता ह्या आंबाड्यांनी आमकां किसलेले गोड घालपाक जाय। तुम्ही पळोवंक शकता की हांवें ऑलमोस्ट अर्धी वाटी कशी किसलेले गोड घातलेले आसा। आता हे गोड आसा ते आमकां बऱ्या तरेन मिक्स करून घेवपाक जाय। गोडा बरोबरच आमकां हांगासर इल्लेशे मीठ घालून घेवपाक जाय आनी हे जे आंबाडे आसा ते बऱ्या तरेन मॅरिनेट करून आमकां दवरुपाक जाय। हे आंबाडे आता सायडीक काडून दवरुया। आता हांव ह्या आंबाड्याची ग्रेव्ही करून घेता। तर सगळ्यात पयली हांवें हांगासर मिक्सर घेतला आनी अर्धे वळे कातून घेतलेले आसा। ते कातून घेतलेले वळे आसा ते हांव हांगासर घालून घेता आनी मागीर हांव इल्लोसो चिली पावडर घालून घेता आनी ऑलमोस्ट 6 ते 7 सुक्यो मिरसांगो घेतलेल्यो आसा। त्याच्या उपरांत 1 टेबलस्पून हांव हळदीचो पावडर घालून घेता आनी इल्लोसो हांव ब्लॅक पेपर पावडर घालून घेता आनी 1 टेबलस्पून हांव कोरिएंडर पावडर घालून घेता आनी 1 टेबलस्पून हांव सुक्या आल्याचो पावडर घालून घेता। हांगासर हांवें इल्लीशी कोथमीर घालून घेतल्या आनी हे मिक्सराक लावन घेवपाचे। उगडासर तुम्ही मिक्सराक लायता तेन्ना उदक घालपाक जाय। मागीर सायडीकूच हांवें एक कायल घेतलेली आनी ऑलमोस्ट 3 ते 4 टेबलस्पून हांवें हांगासर तेल घेतलेले आसा आनी ह्या तेलान आता हांव इल्लोसो हिंग घालून घेता। 1 टेबलस्पून सांसवां घालून घेवया आनी इल्लेश्यो मेथयेच्यो दाणे घालून घेवया। ताच्या उपरांत हांव ह्या फोडणेन हे जे मॅरिनेट केल्लेले आमी आंबाडे आसले ते घालून घेवया। उगडासरा तुमकां हे गोडा वांगडा पासून हे आंबाडे आसा ते घालपाक जाय। हे आंबाडे आनी जे गोड आसा ते आता बऱ्या तरेन हे तेलान मिक्स करून घेवया आनी ताच्या उपरांत जी आमी ग्रेव्ही तयार केलेली ते ह्या आंबाड्यांनी घालून घेवया। तुमकां जर अशें दिसता की ही ग्रेव्ही दाट जाली जाल्यार तुमी तेच मिक्सरान इल्लेशें उदक घालात जेणे करून ही जी ग्रेव्ही आसा ती मातशी पातळ जातली। तुम्ही पळोवंक शकता की आमची ही ग्रेव्ही आसा ती मातशी दाट जाल्ली आसा म्हणून हांवें इल्लेशें हितून उदक घातलें जेणे करून आमचे जे आंबाड्याचे सांसव आसा ते मातशे पातळ जातले। ही जी ग्रेव्ही आसा त्याच ग्रेव्हीन आमकां हे आंबाडे आसा ते बऱ्या तरेन शिजोवन घेवपाक जाय। म्हणून आता ह्या ग्रेव्हीचेर हांव एक आयदन दवरता आनी मातसो खतखतो काडून घेता। खतखतो काडून घेतल्या उपरांत तुम्ही पळोवंक शकता की ह्या ग्रेव्हीचो कलर एकदम चेंज जाल्लो आसा तो। आता ह्या सांसवान हांव चवी पुरती मीठ घालून घेता। मिठाचे प्रमाण तुमचेर डिपेंडंट आसा। ताच्या उपरांत हे जे मीठ आसा ते आमकां सगळ्या आंबाड्याच्या सांसवाक लावन घेवपाचे। ताका लागून आता हांव हे मिक्स करून घेता। तर तुमचे आंबाड्याचे सांसव रेडी जाल्लेले आसा। तुमकां जर हो व्हिडिओ आवडलो तर आत्ताच्या आत्ता आमच्या चॅनलाक सबस्क्राइब करात आनी तुमच्या इश्टांक आनी फॅमिली मेंबर्सांक आमच्या चॅनलाक सबस्क्राइब करपाक सांगा ना।